काय म्हण आणि किती म्हणा हा लव यू खंय तुका भाऊ थँक्यू नाजाल्यार म्हाका सगळे स्पॉन्डलायटीस जावन खूब त्रास जाल्ले व्हेरी डिफिकल्ट आतां ते व्हरपाक मेळना ऑल थँक्स टू यू बरें येता मरे आमगेर येतलो बरें परत येतलो बरें हां येता बरें पडतो यो हा हांव मेळटा तुका आंगवाडी ओके भाऊ आयच्या दिसा परत एकदा तुम्ही व्हीलचेअर हँडओव्हर केल्ले आहात कितें सांगचे दिसता ते ल्हान ल्हान एक विशय असतात पण ते एकदम मार्मिक असतात एकदम ते तरी मनाक चट्ट देणारे असतात त्या फॅमिली कडेन अशे तरेचे भुरगे जन्माक येतात आनी तांकां आदार दिवप आमचें काम आसता व्हीलचेअर जे आसा पेरंटांक वाडटे ताच्या वयामुळे घेवन फिरप हें मुश्कील आशिल्लें त्यामुळे टाटा निधीच्या माध्यमातून ही व्हीलचेअर ती व्हीलचेअर आमी तांकां केल्या तेजे कारण ह्या सगळ्या जे तांकां पेरंटाक एक आदार मेळचो फिरपाक व्हरपाक हें करता हाजे फाटलो हेतू आसा आनी आमी बारीक बारीक ज्यो गरजेची खंय वस्त आहा ती समाजाक हेची गरज आसा लोकांक तेची गरज आसा मागीर दिव्यांगांक खंय तरी हात आसतले पांय आसतले व्हीलचेअर आसतली ट्राय सायकल आसतली ट्राय स्कूटर आसतली अशे तरेचे MP लॅडर बारीक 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 प्रोजेक्ट घेवन तांकां पावोवपाचें काम ह्या सगळ्या खासदाराचो जो फंड आसा MP लॅड फंड आहा त्या फंडाच्या माध्यमांतून दिता आज गणवीर देसाय हांगा रावतात भाटल्यान रावतात आनी तांकां तांचे रिक्वेस्ट आशिल्ली रिक्वेस्ट आज आमी तांकां ह्या शुभदिनी आज आमकां तांकां दितात आमकां खूब खुशी भोगता की हो खासदार निधी योग्य हाका उपयोगी पडला हें पळोवन खूब आमकां आनंद जाता मॅडम तुम्ही हांगासर हाय तुमच्या भुरग्याक एक व्हीलचेअर मेळ्ळो सो कितें बेनिफीट आसा आनी कितें सांगचे दिसता हांव सामकें खूब आनंदीत आसा आनी हे सगळें पॉसिबल जालें श्रीपाद भाऊ खातीर कित्याक आमच्या असल्या पेरंटांक अशा भुरग्यांक कॅरी करपाक व्हेरी डिफिकल्ट जाता आनी हांव खरें थँकफूल म्हणटा श्रीपाद भाऊ कित्याक तांच्या खातीर आमकां ही व्हीलचेअर मेळ्ळी आनी स्पेशली थँक्यू म्हणटा कलेक्टराच्या MP लॅड डिपार्टमेंटांक सुद्दां कित्याक तांच्यांनी खूब हातभार लावन आमकां सपोर्ट केलो आनी बेगीनच्या बेगीन आमकां व्हीलचेअर दिवपाचें केलें मॅडम तुमच्या भुरग्याचें नांव सांगचें आनी ताच्या बद्दल आमकां एक शॉर्ट सांगचें कितें हय म्हजो भुरग्याचें नांव गणवीर प्रभुदेसाय तो 6 वर्साचो आनी फर्स्ट स्टँडर्डाक वता प्रायमरी स्कूल सेंटक्रुजान ताका सेरिबल पाल्सी आसा सेरिबल पाल्सी म्हणल्यार ताका ब्रेन ताजे मसल्स कॉर्डिनेट करना बट तो सामको हुशार आसा एंड आय एम व्हेरी प्राऊड टू बी हिज मदर कित्याक अशा भुरग्या कडल्यान आमी खूब डिसेबिलिटीच्या बद्दल शिकलीं आनी आमी सदांच शिकता आनी ताज्या खातीर हांव देवाक पयलीं थँकफूल म्हणटा कित्याक असो भुरगो आमकां जल्माक येवप म्हणल्यार आमचें भाग्य मॅडम तुमचें फूल नांव सांगचें आनी तुमी खंयसर रावता म्हजें फूल नांव हांव करिश्मा गोविंद प्रसाद प्रभुदेसाय आनी हांव भाटल्यान रावतां आनी म्हजो घोव गव्हर्मेंट सर्वंट तो हातून म्हापशा कलेक्टरान आसता सर हांगा रावता